Sorvesborrazo porvor, sovdongra poros vordo, sorvesborrace mondir, soglia poros utsvorde, devachadongra tsoruya. Tachamundiran Tsomuya Deva Chadongrat Soruya Tachamundiran Tsomuya Deva Chadongrat Soruya Tachamundiran Tsomuya Deva Chadongrat Soruya Tachamundiran Tsomuya. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस सांगूं येता. तुका आवडटा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रदुच्या बाबणीनो पेरपेसकू सायबीण मेळचे पुर्बेक आमी तयार जाता आनी आयच्या दिसा हो नियाळ आमी करुया. सायबीण मायन देवाचो काळ उडकून घेतलो आनी आतां त्या काळान सायबीण मायन देवाक फावो तो जाबाब दिवन, आपल्या जिविताचो जाबाब दिवन आयज ती सुर्गीच्या राज्यांत आसा. सगळ्या संवसाराची राणी म्हणून तिका आमी पाचारता. आयज देव आमकां हेच कितें आमकां करूंक आपयता. हो काळ कसलो पळय तो आमी ओळखून घेवंक आनी आमच्या जिविताचो फावो तो परी जाबाब दिवंक, आमी त्याच सुखाक पावूंक आयज देव आमकां उलो करता. तर हें करूंक आमकां दर एकल्याक त्याच देवाची कृपा आनी बळ आमी सान मागून घेवया. आनी आमची बेट देवाक मानता तसली जावं. देवा मुखार आमी फातकी वेगवेगळ्या काळान देव आमकां आमचें जिवीत न्हवसरूंक आनी त्याच बरोबर सगळ्या वेळार ताका मेळूंक तयार रावंक आमकां आपयता. म्हणल्यार घडये आमी देवान दिल्ल्या सवलतींचो बरे तरेन उपयोग करूंक ना आनी आमच्या जिविताची न्हवसरणी करूंक घडये आमी पावलां मारूंक ना. तर ह्या वेळार सगळे खालतिकायेन आमच्या पातकांचें बोगसणें देवा लागीं मागुया. दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो न्याय सारून सांगता. मनान चिंतून तनान उत्सारून वायट हादारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मरी सगळ्यांक विरुद्धा आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. ओगेपणान तुमच्यो गरजो आनी तुमची मागणी देवा मुखार आमी दवरात. ह्या मिसान ही दिनवासनीची भेट भेटयला बेबी एल्सा डिलिमा ह्या आमच्या भुरग्या पासत मागता. पयलो जल्माचो दीस. देवाचो आशिर्वाद, उपट आशिर्वाद आनी कुडी आत्म्याची दिणी ह्या भुरग्याक फावो सांग मागता. तशेंच मागता एल्सा दिनवासनीचे देवाक दिनवासतात. एल्सा, हेनरी, नताशा, हेस्टन पेरेरा हांचे पासत आमी मागुया. सायबीण मायचे मुजतीन देवाचो उपट आशिर्वाद तांकांय फावो सांग प्रार्थुया. काकुत्सरा देवा, आमी भोव असोक्त भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताची आवयचो उगडास करता आसतना तिचे विणवणेन आमच्या असोक्तायेन आमकां बोळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेचे एकपणान
जियेता राजवत चलयता सासनाच्या ससनांक आमेन. बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलेली चिटी वेले वाचप. भावां भयणीनो, हांव सोम्याचो कैदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जावंक दी तुमचें जिवीत. सदांच खालती जायात, दुलोभ आनी सोंसणीकायेची. एकामेकाक मोगान सोंसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यान तेदना एकाच बोरवाश्यान तुमकां आपयल्यान. तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा. एक सोमी, एक भावार्थ, एक स्नान, एक देव, सगल्या वयर, सगल्या भितर आनी सगल्या सोव्या आसा तो सोमेस्तांचो बाप. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावंक दी. असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात म्हणुया. असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आधीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगलीं संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक. ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदकां वयर थीर करून दवरल्या. जबाब असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेलोत. ताच्या पवित्र ठिकाणान पांय दवरूंक कोणाक फावो. जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पलक्या वस्तूंक लोबदो ना आनी सोपूत घेवंक पेल्याक फटयना तसल्याच मनशांक. जबाब असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. शिव वर्तमानाक आमची काळजां तयार करूंक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, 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 soy, soy. Sorvesporak, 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 soy, soy. बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दुनिया हांव तुका दिनवासतां. कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. Sorvesporak, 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 soy, soy. Sorvesporak, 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 soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे तुमचे सवे सोबे आसूं. आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. जेजून लोकांक म्हळे, उस्तोमतेक थावन एक खूप सोडून माडटा ते पळोवन तुमी रोखडेंच पावस येतलो म्हणटा आनी तशेंच घडटा. आनी दोखिणीन थान वारें मारतोच तुमी म्हणटात गरमी जातली आनी तशेंच घडटा. आरे दोंग्यानो, पृथ्वीचें आनी मळबाचें तोंड कशें पारखूंक जाय तें तुमी जाणोत. हो काळ पारखूंक तुमचे लागीं जायना की? नीट सारकी कितें तें तुमचेंच तुमी करून थिरायतात. देखून तुज्या प्रतिवाद्या बरोबर उदिकाऱ्याशी वेता आसतना ताच्या हातांतलो सुटूंक वाटेरूच ताची सुटूंक वाठारून जाता तितलें कर. नाजाल्यार तो तुका नितीदाराशी ओडून व्हरत आनी नितीदार तुका केसपायेच्या हातान दीत आनी केसपाय तुका बोणकुणीन घालीत. निमाणी दोमणी फाडी करीक सोर थंयचो तूं सुटचोच नाय म्हूण हांव तुका सांगतां.
जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबडीनो, हांव सुरवातेक म्हणटालो देवाचो काळ कितें पळय तो आमी ओळखून घेवंक ह्या देवाच्या काळान आमच्या जिविताचो जाबाब आमी दिवंक जाय. ह्यो काळ कसलो काय? जरी तर आमी नियाळ करता सायबीण मांयच्या जिविताचेर, सायबीण मांयचो काळ कितें आसलो काय? जेन्ना सायबीण मांय जियेताली पळय तेन्ना सगलीं मसेसाक रावतालीं, सुरवंडराक रावतालीं. की तो एके आंखवारीक जल्मतलो म्हणून ही इजायस प्रवाद्यान खबर सांगलोली आनी खरें घडलें. आनी सगल्यो आंखवारी तश्यो रावताल्यो ह्यो देवाचो संदेश घेवंक. आनी तेन्ना जेन्ना सायबीण मांयक हो संदेश मेवलो तिणें देवाक वैखार दिलो. तिणें म्हणलें, वय ही आसावन देवाची चाकोन जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी तिणें सुरवंडराक आपल्या जिवितान घेतलो. तिचो तिणें पाटलाव केलो. तिका ह्यो सुरवंडार दिल्लो, ताका बासावणी केल्ली, तो मरतलो आनी परजेक सोडयतलो म्हणून. आनी ही सुरवण तिणें सायबीण मायन आपल्या जिवितान आपल्या पुता वरवीं शार्ती पावयली. आनी आयज ती स्वर्गा संवसाराची राणी म्हूण आमी तिका पाचत्ता. जाल्यार आतांचो काळ कितें काय? आतांच्या काळान आमी कितें रावतांक काय? मोगाळ बाबडी न्हू, हो काळ जावन आसा क्रिस येण्याचो, दुसऱ्या येण्याचो काळ. ताका वेळ ना, ताका वेळ ना. जे भाशेन पवित्र पुस्तकान बरयलेलें आसा त्या त्या प्रमाणे आयज संवसारान वस्तू घडटा पळय त्यो दिसती पडटा. हांव म्हाजे परजेक सांगतालो आनी तांकां दर एकल्याच्या घरान वचोन हे संदेश सांगला हांवें. ड्युट्रोनॉमी दुसरे सुमृतीचें वाचप 28 चॅप्टर 28 वर्सेस 58 to 63 बरे भाशेन आमकां सांगता, तुमी म्हज्या उतरा प्रमाणे चलना जाशात जाल्यार, आनी ह्या पवित्र पुस्तकान बरयलेल्या उतरा प्रमाणे तुमी चलना जाशात आनी म्हज्या नांवांक फावो तो मान तुमी दिना जाशात जाल्यार हांव तुमचे मदें असल्यो पिडा धाडटलो तांकां इलाज आसचो ना. ज्यो पिडा हांवें इजिप्ताच्या देशान धाडल्या त्यो पिडा हांव तुमचेर धाडटलो आनी त्यो तुमकां चिटकून रावतल्यो. आनीकूय ह्या पवित्र पुस्तकार बरोवंक ना तसल्यो पिडा हांव तुमचेर धाडटलो म्हणटा आनी तुमचो हांव नाश करतलो, नाश करतलो. हांवें व्हड खुशालकाय घेतली म्हणटा, व्हड संतोश म्हाका भोगलो. कितें करूंक? तुमी खंय आसल्यात आनी तुमकां हांवें वयर काडली, गिरेस्तकायेन बोल्ली, तें तुमी पळयात. जरी तो तुमी म्हज्या उतरा प्रमाणे चलनात आनी म्हज्या नांवांक फावो तो मान दिना जाल्यार तितलीच खुशालकाय हांव घेतलो म्हणटा तुमकां डिस्ट्रॉय करूंक आनी तुमकां म्हणटा उमटून काडून हांव तुमकां भायर उडयतलो. कोरोना व्हायरस ही पिडा पवित्र पुस्तकार बरयलेली आसा, आसा आसा की ना? ना. म्हळ्यार पवित्र पुस्तक सांगता हांव असली पिडा धाडटलो जी ह्या पुस्तकार बरयलेली ना पळय त्यो आनी तितूंतली तुमी वाचची नात. आयज संवसाराक पळयात, हें देवाचें उतर खरें जालां मोगाळ बाबणीनो. आनी ज्यो वस्तू कितें घडटात पळय त्यो पवित्र पुस्तकांतल्यो घडटात. ताका लागून वेळ कितलो आसा काय आमकां? हो काळ आमी ओळखून घेवची गरज आसा. आमी क्रिस्त येण्याक रावता जाल्यार, दुसऱ्या येण्याक रावता जाल्यार गरज आसा आमी ह्या काळाक फावो तो जिविताचो जाबाब दिवंक. आयज आमकां सांगता, आमकां एक उदाहरण दिलां. तुज्या भितर वाद विवाद जाता जाल्यार सवस्काय करूंक जाता जाल्यार कर. सवस्काय करून बरेपण हाडूंक जाता जाल्यार कर. ना जाल्यार तुजें कितें जातलें पळय तें पळय म्हणटा, आदी फुडेंच सांगता. जाल्यार मोगाळ बाबडीनो, कितें करूंक जाय काय? सायबीण मांय भाशेन आमी हेंच करची गरज आसा. सायबीण मायन जसो काळ उडकून घेतलो आनी देवाच्या उतराक फावो ते परी जाबाब दिलो, ते भाशेन आमच्याय जिवितान मोगाळ बाबडीनो असलो काळ येता जाल्यार आमी देवाच्या उतराक विस्वाशी रावया. ताची खुशी म्हणटा ती एकूच, ताची भंय आमी धरूंक. टू फियर हिम अँड टू ओबे हिज कमांडमेंट, ही ताची खुशी. हें कितें देव आमचे सवे रावता.
जाल्यार आमी हे करूंक वावरुया, देवाची भेंड धरुया आनी आमच्या जिवितांत देवाचे मानामेंत जे देवान आमकां दिल्या, कायदे दिल्या, ताचे प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करुया. जरी तर हो काळ थोडो बोर काळ आसा जाल्यार हे मन आमचे मदें आसूं न्ही मोगाळ बा भयणीनो, की ह्या फुडें म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेवता बरें करूंक. कितें बरें करूंक जाता जाल्यार करुया मोगाळ बा भयणीनो, हांव म्हणटलो करुया, बरें तें करूंक वावरुया. वय, आनी जशें आयचें पयलें वाचप आमकां म्हणटा, उदीक जाता पळय तितली क्रिस्ताच्या एकवटान तुमी जियेतात जाल्यार उदीक आनी उदीक तुमी सोंसणीकायेची, सोमजीकायेची, खोऱ्या मोगाची, सेवे चाकरीची मनशां जावूंक सगल्या वेळार सोम्यांक मेळूंक तयार रावात. ह्या दिसांनी बोगोर बोगोर जागृत रावात. हें देवाचें उतर आमकां बोगोर बोगोर मागता जाल्यार आमची जिविताची चाल बदलून आनी आमच्यो करण्यो बऱ्यो करून देवाक मेळूंक सगल्या वेळार आयती जावंक आमकां आदार दी म्हणून हेच माईक फुडें घालून ह्या मिसान देवाचो आदार आमकां मागुया. Tugat's Papa, Sohor Moshe, Didau Tuga Ekanek. Tugat's Wopdau, Sohor Moshe, Tushets Tego Gashele. Moshe Hatke, Moshe Baige, Svikar Gor Ahta Goshe. Tu samoy mog, borgot gorung, shuv gobor, soglan divon. Tu God's Papa, Sohor Moshe, Didau Tuga Ekanyek. Tu God's Wopdau, Sohor Moshe, Tushets Tego Gashele. म्हज्या बाबडीनू हे मोशांनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बाप्पाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बाप्पा, तुझ्या एकल्याच पुताचे आवयचे भोगतीन उडगास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय इबारतो. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सर पदवेदार आनी सासणाचे देवा, सर खाडी सरथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मरेक आमी नमान करता आसतना एकाच ताळ्यार आमी तुका वंदिता, वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आग्वारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबाळ तुजी थोर महिमा वाखाणटा. ताचे संगता आमचेय थाळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भल्ला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावीन ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापाकडे पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कोस मोडून सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मुडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्यानी सासणी कोराराचें रगत फातकाचे बोगसणे मेळच्यात तुमचे बसत आनी समेज मनशां बसत तें वारवतली. हें म्हज्या उगडासाक पुराय. भावार्थाचो गोट परगोटुया. सुम्या जेसू आमी उडो खाता आनी एक हालसितलें पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येवसर आमी तुजें मरण परगटता. बापा जेजूच्या मन्नतचो आनी पुनोच्छनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या उर्वी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाप्पा, फिलिप नेरे आमचे गवडे बाप्पाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनोच्छनपणाचो वरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इस्सागोतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोर सोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया काकूत कर म्हूण मागता. आंकवार मरी देवाची माई संगाती बगेवन दरदुथा आनी सर खाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेचे एक पोनान सर पदवेदार बाप्पा सरवंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. मोगाळ बाबडीनू, हें तुमी चिंतात, हें तुमी चिंतात. आब्रामाक जेन्ना देवान आपयलोलो तें जेजू ह्या संवसारान आयिल्लो पळय तेन्ना कितलीं वर्सां जाल्लीं? 2000 years आसलीं. आनी जेजू आतां बापाशी गेलो आनी तो येवपाचो वेळ जालो. आतां कितलीं वर्सां जाल्या? ऑलरेडी 2000 years जाल्या. तुमकां दिसता आनी हो संवसार कितलो थंय पुत्तलो? चिंतात ताचें. 1000 वर्सां उत्तलो. जे भाशेन डिस्ट्रक्शन चलता पळय तें आख्खे सगल्याक, जे भाशेन पिडा आयज सगल्याक हालता पळय ती, आनी जे भाशेन इकॉलॉजी हाल्लोली आसा सगळें एनवायरमेंट पळयात कितें जाता पळय तें 1000 वर्सां उत्तलो. म्हाका दिसना. हें तुमी चिंतपाचें, हें तुमी चिंतपाचें. 2000 जालीं आनी आतां ह्या वर्साची, ह्या शेंकड्याची 20 वर्सां काबार जाल्या आनी 80 वर्सां उरल्यात. पळयात, देवाची शिटकावणी ओळखून घेयात. काळ लागीं पावला. जिवीत बदलात. हो काळ ओळखून घेवन जिविताची नवसरणी करूंक तेच सायबीण मायची मजत, देवाची मजत मागून आमी म्हणुया, आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटचो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां थाळणीत पडोवन दिवं नाका, पूण वायथांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर वायथांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरमाशेनांत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वथाय.
कित्याक राजवटी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें शादर दुथांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूणचे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दीस घाल आमचे कुशे प्रमाणे तिका शांती दे आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदां खा तुमचे सगळ्यांचो तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दी. देवाचे देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कोडी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिशेवतल्यांक सासनाचें जिवीत. सोम्या जेजू क्रिस्ता जिव्या देवाच्या पुता बापाची कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मन्ना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. या तुज्या पवित्र कुडी आनी रोगता वरवीं सगल्या म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका निबार. सदांच तुज्यो आज्ञा पाळूंक म्हाका आदार दी आनी तुजे सुरशिल्लो वेगळो सुरूंक कधीच निर्मिना. हे देवाची शेळी वस्तो जेजू जो आयज आमकां म्हणटा खाल लागीं पावला वळखून घेयात जिवीत नवसरात. ह्याच सोम्यांक घेवंक फुडें सरतात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. उत्मीक कुमियांवाचो आक्त. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थूया. स्वर्गीचे बापा तुझ्या पुताची आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंडरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें. आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान तेच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां लागता. देवाचे उपकार. Mahe bebe sugurice tuchats burga basot vinotkur. Mahe bebe sugurice tuchats burga basot vinotkur. सोदोय जावं पवित्र आनी कोत नासलेलो गर्भ भो भाग्यवंती आंकवार मारेचो. सोदोय जावं पवित्र आनी कोत नासलेलो गर्भ भो भाग्यवंती आंकवार मारेचो.
आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां थालीन पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या आसा, वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू. मागीर मरे दोळचे माय आमा पिया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. तुझ्या गर्भान ए आंकवारी तूं व्हरतली निर्मळ, माग आमचे पासून बापा लागीं ताच्या पुताक तुवें जोडून दिलय. प्रार्थुया ए देवा, तुवें कोत नासलोल्या गर्भा वरवीं भाग्यवंत आंकवारीच्या तयार केल्ली पुर्ती बिराड तुज्या पुताक आमी प्रार्थांव तुका, जो दोळ्या मुखार घेवन मरण ह्याच पुताचे सांबावली तिका. सगळ्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यान येवच्याक तुजे सोरशी. नितळ जावन सगळ्या पातकांतले जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. नोवेनाचे मागणे. ए माये पेरपे सुकोरीचे पळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विश्वास. ए माये काकलुतीचे चुरचुरे कोर मोजे, हांव आयकोता सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आसरो आनी बोरवांचो पातक्यांचो जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांचो पाव म्हाका मोगा पासत. जेजू क्रिस्ताच्या उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका. तुजो सासनाचो चाकोर कसो हांव दिनवास आनी आर्गां देवाक दिता. दिलो देखून म्हाका ताचे काकलुतीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सोत मानता. म्हज्या सासनाच्या साल्वासवांची कोटा जायते पावटी आदी निर्भागी जावन पडलो, कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मोजोतीन हांव जोयत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मोजोत दितेली म्हूण. जोर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता. पातकांच्या ताळणेन तुजो आदार मागोना जायत म्हूण, आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. हो पळय व्हरतो उपकार जो मागता तुजे थंय. ह्या वेळार ओगीच रावन तुमकां जाय तें सायबीणमाय लागीं मागात. आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या परमोणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून एमकोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ए मोरे आदार म्हाका दी. माये पेरपेत सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक अशें जावं. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुज्या आसा, वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू. मागीर मरे दोळचे माय आमा पिया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माये पेरपेत सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुज्या आसा, वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू. मागीर मरे दोळचे माय आमा पिया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
माये पेरपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक मोशा देवाक नमान मरे कुरपेन मोलोले सर्वेस्पो तुझ्या तायसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू पगेंते मरे दोचे माई आमा पिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन माये पेरपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक मोशा देवाक भाग्यवंती मोरये आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मोजत कोर ओसोक्त काळजांच्या खुशाल कोर दुकां गळयतल्यांक माग पोरचे पासून जा शहरातील देवाच्या मुणयाऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलोल्या अस्तोऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासनाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो ए सायबिणी आदा दिनार गोरसां आनी दुखी कोतिनी प्रार्थुया ए सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मोरयेक आमची माय करून सदांच तोयार आमकां आदार दिवंक आमी मागतांव तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फळ तुजे सोडवणीचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूंक तुमचे भितर तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक आनी तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. क्रिस्ताची कूड Sugu saibini duke aham shirani aigun duke gimae tu shats burgachi magni ami magdawam shehat sorun besavam shegal tu shehat uglun magdawam shehat sorun besahugal tu shehat uglun besahugal tu shehat uglun ami magdawam shehat sorun besavam shegal tu shehat uglun ami magdawam shehat sorun besahugal tu shehat uglun besahugal tu shehat uglun ami magdawam shehat sorun besavam shegal tu shehat uglun ami magdawam shehat sorun besahugal tu shehat